हे शेता लागून आमगे जायते आमकां हे त्रास जाताय गोरवां लागून. रात दीस ही गोरवां येन येन इतले आमकां पयशां देसपेस जाता, पूण आमगे कांय येना. सदांच रात दीस शेत खावप. शेतां आमगे भरपूर जाताय पयशे, 20,000 पासून 20,000 चड देखून जाताय. जोता शेतां साऱ्या एका तेका म्हणून मिशना म्हणून. आमगे शेत उरून आमी माथार जाली आनी आतां पोटा पोडपा गती मोशी आमगे बड करतात. आमगे आमी राती म्हणजे भोंवो जायना, कितें करपाचें? हजार करीत ते मेरेन सावन शेत रोयताय आमगे. शेत आमगे वर्सा वर्सा हे भाशेन हान इबाड करता आनी ते जायना आमच्यांनी सांबाळपाक. आनी गोवोरमेंटाकूय सांगलें, गोवोरमेंटूय बी आमगे कांय एक्शन घेयना. कितें कृशी कार्ड कर आनी कितें मागीर तें आमी शिकलो काय ना, आमकां तें बेजार येता तें करपाक. म्हणटकीर आमी शेत रोयताय आमगे पयशे घेवन, आमगे पयशांनी आमी ती वय केल्ली, वय मोडून ते सगळें फेन्सींग मोडून त्या म्हशींनी बाडगोन उडयलें शेताक. आमी पंचायतीन दिलो, पुलिशीन दिलो, कोण हें एक्शन घेवना. ती मातशें मातशें आपणागे कोण म्हशी थोडे टायम राखताय, आमी रातची येवन राखताली. कितें आमगे कश्ट केलो मेळपा जाय न्हू. 12 जाण कितले शेतकार आसा, 12. थोड्यांनी आपणागे शेत वर्स गोरू खाताय म्हणून रोयला, पाडूंक उडयला.